Thank you for loving us. Thank you for coming in this world and dying on the cross to rise again. You are the hope, Lord.
You are the light. You are the love. Thank you, Lord Jesus, for showing us the way, for teaching us how to love. Thank you. Praise you. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my God. More love, more power, more of you in my life. More love,
worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, More power, more of you in my life. मोग देवाचो ह्या मोगाशी धावून यो. Run to the love of God. हे सांजे दुनिया सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या मनान, सगळ्या म्हज्या बळान आनी सगळे म्हजे सोबतेन ह्याच मोगान तुका परनिपाट आनी नमस्कार करूंक हांव आयला. म्हजो नमस्कार मानून घे. I run to you, Lord, this evening. I run to your love with all my heart, with all my mind, with all my strength, to adore you, to worship you. Here I am, Lord. म्हजो नमस्कार मानून घे दुनिया. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान आनी सगळे सोबतेन खालती जावन म्हजी मान बगावन तुका नमस्कार करता. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my Lord. भो पवित्र संस्कारान आजीर आसा ओ पळय तुजो देव. ह्याच देवाक फावो सगलो मान आनी महिमा. He deserves all glory. He deserves our love. He deserves praise. He alone deserves worship. हे सांजे तुजो वेळ काडून ह्या भोव पवित्र संस्कारान खऱ्या जिव्या देवाक नमस्कार करूंक तूं हाजीर जालाय. तुजें मन, तुजें काळीज
तुजें बळ, तुजी शक्ती ह्या वेळार ताच्या पांयाशी हाड. Bring to his feet all the love in your heart. Surrender your soul to him. Let all your strength be at his feet. तुजी नदर ह्या वेळार ह्या भोव पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. होच तो तुजो देव. सगळ्या देण्यांनी तुका भरता. होच तो तुजो देव तुका मोगान भरता. हो खरो जिवो देव भोव पवित्र संस्कारान तुजे पासत हाजीर जाला. पळय ताका. ताकाच सगली महिमा, ताका दिनवास, ताका वंदन. ही भजवण करता आसतना तुज्या मनान हाड सगलीं बरेपणां जी देवान तुका दिल्यान, आपल्या मोगान तुका राखला, सांबाळला. जरूय जायतीं जाणां मरून गेलीं, तुका, तुज्या घोराब्याक, तुज्या जायत्या इश्टा मित्रांक, तुज्या घरच्यांक राखल्या आनी सांबाळल्या. Bring to his feet all your love. He himself is love. ह्या वेळार ताच्या मोगान भितर सर. Immerse yourself into his love. ह्या वेळार कसल्योय घडयो ज्या घडयां पासत तूं देवाक आर्गां दिनवास दिवंक सोदता, ताचें नांव वाखाणूंक सोदता, तें तुज्या मनान हाड. तुझें नांव सर्वेस्परा सदांका वाटेल्या. तुझें नांव सर्वेस्परा सदांका वाटेल्या. आमी सगळीं गावया. तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या. तुझें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या. दिसपट्टी साश्टांगी पोटेल्या सदांच तुझें नांव वयर
काटेल्या सर्वेस्परात्मान पावो आमचो काचो थाव आमच्यान घेवून वचो दिसपट्टी साश्टांगी पडटल्या सदांच तुजें नांव वयर काटेल्या सर्वेस्परात्मान पावो आमचो ताचो थाव आमच्यान घेवून वचो तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या सगळीं गावया तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुजो वावर सदांच परगोटेल्या तुज्यो कोरण्यो दाखोळ करतेल्या तुजी महिमा पाखयतेल्या तुजी ओचोऱ्या गाजयतेल्या तुजो वावर सदांच परगोटेल्या तुज्यो कोरण्यो दाखोळ करतेल्या तुजी महिमा पाखयतेल्या तुजी ओचोऱ्या गाजयतेल्या तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या सगळीं व्हडल्या तळ्यान तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुजें नांव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या देवाक आर्गां दिवया ताची महिमा आमी वाखाणुया ताची तुस्त करूया Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Jesus, thank you. Argan ko Jesus dinwas. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to you. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Arga tuka Jesu. Dinwas tuka Jesu. Moima tuka Jesu. Thank you, Jesus. Jesus. Jesus, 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 hallelujah, hallelujah. तुझे नाव सर्वेस्परा सदांकाळ वयर काटेल्या तुझे नाव सर्वेस्परा सदांकाळ
वैकाटेल्या मार्गां तुका जेजू सर्वेस्परा. Thank you, Jesus. Hallelujah. वैकाटेल्या तुझो मोग सर्वेस्परा सदांच तोकपाचो. तुझो मोग सर्वेस्परा केन्नाच चुकोना तसलो. तुझो मोग सर्वेस्परा सगल्यांक आपल्या गोपान घेता तसलो. तुझो मोग सर्वेस्परा सगळें आटापता तसलो. ह्या मोगान आमकां भितर काड. Fill us with your love, Lord. Let us be immersed in your unfailing love. Let us be immersed in your healing love. Let us be immersed in your infinite love. तुझ्याच मोगान आमी मोग करता. मनशाळो मोग. आमचो मोग दुनिया तुझ्या मोगान नितोळ कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग पवित्र कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग आपणाचोच फायदो सोदिना तसलो कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग दुसऱ्यांक दुखयना तसलो कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग वायटान खुशाल जायना तसलो कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग आपलोच आदाव सोदिना तसलो कर. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग बदल. तुझ्या मोगान दुनिया आमचो मोग तुजे पोरजेक पावता तसलो कर.
St. John, in his first letter, chapter 4, verse 19 to 21, says, "We love because he first loved us. If anyone says, 'I love God,' yet hates his brother, he is a liar. For anyone who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God, whom he has not seen. And he has given us this command: whoever loves God must also love his brother." Lord, the first commandment that you gave us is to love you with all our hearts, with all our strength, with all our soul. Then you tell us to love our neighbor as ourselves, as we love ourselves. Then you go further to tell us to love one another as you have loved us. Lord, your love is a perfect love, and we almost always fall short of it. You gave up your life for us, even though we do not always choose you. Lord, when we look at our brothers and sisters around us, especially the people we do not get along well with, sometimes it may be our own family, sometimes our neighbors, sometimes the people who rule us are politicians. Lord, so often we curse them, we think bad about them, we speak bad about them. Lord, if anyone had the right to speak bad about anyone, you had the right to speak bad about us. You had the right to punish us. Yet you did not. You are a merciful God, and you gave your life for us so that we may have life. How much more should we love our brothers and sisters and sacrifice whatever little we can for them? How much more should we resist the temptation to hurt them when they hurt us, to punish them, to think or speak badly about them? Lord, I know that if I was sick, if I were on the wrong track, I would pray for myself. Help me also to pray for others who are sick, who are on the wrong track. Help me not to curse them. Help me to love them, even just a little, like how you loved me. You love me.
पोरा तुझे धावून मुनशाक येता Mów sorves pora, tuji tat mushaketa. Sorves por kit logoga, moganami chiuya. Sorves por kit lodoyar, doyar ami sauya. Mo sorves pora, tujitan mushaketa. Mo sorves pora, tujitan mushaketa. The family is the most beautiful school of love. But sometimes it can be difficult to share that love among one another. Here are a few points we can apply in our lives, in our families. Love is patient. Saint Paul's first letter to the Corinthians, chapter 13, verse 4, is a great line to reflect upon. Love is patient, love is kind. We all experience this at home. It could be our brother or sister or child who is refusing to study, someone who is not listening to you. Maybe you are stuck in line, or maybe you are stuck in traffic, waiting for the other person to move. We could easily apply this example to different areas in our lives. But before we lose our patience, what we need to do is send out a message to God. Call out to Him. Ask Him, Lord, grant me your patience. This prayer lasts for just 1 second, and yet it is so powerful. Love is helpful. A family is like the primary school of service. If we encourage our children to serve by setting an example, it is not only because it makes family life more enjoyable and easy,
but because through the many favors we receive from one another, we find that serving is not about doing as many good deeds as possible, but it is about being helpful. Love doesn't get angry. In life, there are so many times we get angry at each other. Feeling angry is neither good nor bad. But it is all about what we do with our anger. If we let it explode, if we allow it to control our behavior, then it becomes bad. Growing up in love means learning to manage our anger, not to let ourselves be carried away by the negative energy it creates. Love holds no grudges. It is sometimes difficult to understand what we have to forgive, especially when it is a matter of something small mistakes. But we tend to keep remembering these things, using them to judge the other. This is something serious, and if we do not take care every day to forgive each other as a family, even the smallest things we will cut off from each other. Today, let us take the example of the Holy Family of Nazareth. Heavenly Father, you have given us a model of life in the Holy Family of Nazareth. Help us, O loving Father, to make our family another Nazareth where love, peace, and joy stay forever. Help us to stay together in joy and sorrow through family prayer. Teach us to see Jesus in the members of our family, especially in their difficult times. May we love one another as God loves each one of us, and more each day, and forgive each other's faults, O Lord, as you forgive our sins. Guru to gorabiaco devanuncia Mogan rutslo Gurung mo eka meka so Dat
घातल्या बायले कायदो घातलो ओरपिता दोनया येवन आमचो आयकून घे तूं खालती उलो घालून पावस तुजे कुरपेचो सुखी कोर आमचो गोराबो ओरपिता दोनया येवन आमचो आयकून घे तूं खालती उलो घालून पावस तुजे कुरपेचो सुखी कोर आमचो गोराबो देवाचो मोग आमचे सोवे ओप्रिमीत मोग देवाचो आमचे सोवे देवान मनशाचो इतलो मोग केलो आमचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक आमकां धाडून दिलो ह्या पुतान देवान दिल्लें कार्य सोडलें ना कुसार मरोपुर्यान कुसाचेर व्हडवडे सारल्या उपरांत सुद्दां मनशांक बोगसोणे दिवंक तो फाटीं सरलो ना बापा बोगूस तांकां ते नोकळोत कितें करतात ते ह्या मधूर उतरांनी आपलो प्राण ताणें सोडलो पूण मोरची न्हू आदीं बापा लागीं आपलो मोग आमचे सवें दाखोड केलो ओप्रिमीत मोग जेजूचो आमकां देव मनशा कुडाचो मोग करता मॅग्नेनिमस लव ऑफ गॉड आमी पुरते न्हय ह्या मोगाक आमकां फावो न्हय तरी पूण देव आमचो मोग करता देव काळा काळा वेळा वेळार घडये घडये आमचो हुस्को दवरता मनीस आपल्या वाद्याचो जाता विसरता देवाक पयस दवरता आपलें जिवीत नरकांत घालूंक फुडें सरता तरी देव मनशाक साणिना प्रवाद्यांक बाखणारांक आनी बऱ्या मनशांक पाठयता जागृत आमकां करता जेजू आमकां स्वता शिकोवन दिता सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या आत्म्यान आनी सगल्या तुज्या मनान हे देवाचो तुवें मोग करचो काळजान मोग करता तो फावो न्हय पूण आत्म्यानसून आमी देवाचो मोग करूंक गरज बिकॉज ही इज आवर वेरी बिईंग आमचें अस्तित्व ह्या देवा कडच्यान येता देव आमकां ह्या संवसारांत सगळे तरेचो बरेपणाचो आमचे सवें पावस रोखता वो देव आमकां कितलो मोवाड तो दिसून येता कित्याक आमकां तो सांगाती दिता आमी जुवो कसो एकसुरे आमकां सांडिना आमकां सगल्यांक ह्या पेल्याक आनी पेल्याचो मोग करूंक तो शिकयता आयज आमचे सवें सांगात नासलो आमचो पेलो नासलो जाल्यार घडीक आमी जुवो कशे पिशे जातले आसले देवाची येवजण काय बरी येवजण आमच्या सवें आपलो मोग तीर उरूंक
आपलो मोग कोरण्यांनी दाखोवंक, आपलो मोग दुसऱ्यांक विस्तारूंक देव आमकां आमचो पेलो दिता. मोगार सोमी काय बरो आमचो जिवितान आमच्या तो भितर सोदता. आमकां चुकले जाल्यार तो पेकोवणी दिता. आमी पयसूय गेले जाल्यार आमकां तो ओडून हाडटा. आमी वायट मार्गात चल्ले जाल्यार आमकां तो शिडकायता. आमचे सवे दिसपोटी तो रावता. हुस्क्यान भरलेलो देव आमचो बापा म्हणूंक आमकां तो तांक दिता. खंयच्याय धर्मान फावो न्हय, पूण आमच्या धर्मान जेसू आमकां आमच्या सुर्गीच्या देवाक बाप म्हणूंक शिकयता. हाच्याहून व्हडलो मोग आनी खंयचो की तुज्याच देवाक तूं बाप म्हणूंक शकताय. देव आमकां सगल्या वाठारांनी, सगल्या ह्या आमच्या जिविताच्या तळमळ्यांनी, वायटव्यांनी आमकां निवारता, उबारता, शक्ती आमकां दिता, जिवितान परतून आमकां सुफोड करता. सोम्या, जो मोग नियाळटा आसतना जायतें बरेंपण तूं आमकां दिताय. जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमचे सवें करताय. व्हड व्हड वस्तू आमचे उद्देशीं दुसऱ्यांक तूं दाखोवड करताय. जायती पेकोवणी तूं आमकां दिताय, आमचे वरवीं दुसऱ्यांक ती फावो करताय. जायतो बरो संदेश आमच्या तोंडांतल्यान तूं दिताय, दुसऱ्यांक दिवचो आमकां करताय. जायते मार्गदर्शन दिवंक आमकां तूं हुस्कायताय आनी दिवंकूय आमी पावता. दिनवास तुका जेसू ह्या तुज्या व्हड प्रिती मोगा खातीर. दिनवास तुका कित्याक तुवें पयलो आमकां सेवे चाकरेचो आनी पेल्याच्या मोगाचें उदाहरण तूं जालोय देखून. दिनवास तुका कित्याक तुवें बापाचो मोग आमकां दाखयलो देखून. दिनवास तुका आमच्या मोगा खातीर तूं मेलोय देखून. सुखानी दूख जिविता पावणे मोग मोगांची सुखानी दूख जिविता पावणे एक जाणांची येता तो संतोषांची बोरतलो सोर्वेस पोरधाडून दितलो जिविताक तुका पावडो एकसारांची येता तो संतोषांची बोरतलो सोर्वेस पोरधाडून दितलो जिविताक तुका पावडो मोग मोगांची सुखानी दूख जिविता पावणे मोग मोगांची सुखानी दूख जिविता पावणे. Lord, you have told us to love our neighbor. Who is my neighbor? Is it my father? Is it my mother? Or मुझे घरकान
ओ म्हजें भुरगें, ओ म्हज्या घरा सायडीक रावता तो शेजारी, म्हाका विजडम दी सायबा, म्हाका गिन्यान दी, म्हाका नॉलेज दी, पारकुपाक म्हजो नेबर कोण तो, तायणेन पडोंक दिनाका सायबा म्हाका, कित्याक जेन्ना गरजेक पडटा हांव जाणो तो म्हजो नेबर, तो म्हजो शेजारी म्हूण. जें भुरगें तरणाटें मर्डर जालां, ताजो आवय बापूय उलो मारता शेरकाराक, पुलिसांक, ताका आमी पावोवंक जाय, तो म्हजो शेजारी न्ही सायबा, म्हाका गिन्यान दी सायबा. जो भिकारी बाजारान म्हाका क्रॉस जाता, भुकेन हा, कोपडे ना, इज ही माय नेबर. गिव मी द विजडम टू रेकग्नायज माय नेबर लॉर्ड. जो कोविडाक लागून हॉस्पिटलान तोडपडटा, मोन्नाच्या तोडेक पावला, ताजी फामील सिंतिमेंतान आसा, इज ही माय नेबर. म्हाका घोटाय दी सायबा, गिन्यान दी तांकां पावपाक, तांकां पारकुपाक की तो म्हजो शेजारी, ही इज माय नेबर, ताजो मोग करूंक जाय, ताका पावपाक जाय. जें भुरगें इस्कॉलाक वचपाक आवय बापाय कडेन घडना पयशे, म्हळ्यार म्हज्यान हॉटेलांनी वचोन, पिक्चरांक वचोन पयशे इबाड करूंक जाता, इज ही माय नेबर, ताका पावपाचें हा, म्हाका गिन्यान दी सायबा, म्हाका घोटाय दी तांकां पावपाक. Give me that wisdom, Lord. Give me the strength to rise above my selfish needs, to reach out to these families, to recognize a neighbor in need. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, More power, more of you in my life. more love, More power, more of you in my life. more of you in my life, Lord. म्हज्या जिवितांत तूं भितर सर, मनशाच्या उतरान न्हय, पूण तुज्याच मोगाच्या उतरान सोबत मनीस जालो. होच देवाचो सोबत तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरले त्या उतरांतल्यान आमच्या कानार सादता तेन्ना हो मोग आमच्या काळजान भितर सरता. ह्या वेळार आमची काळजां उगडया. Open your hearts. Open the eyes, the ears of your heart. जेजूचें उतर आयकून तयार जा. Listen to his word. Let more love flow in your heart when you listen to his word. But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you. Do good to them that hate you. And pray for them which despitefully use you and persecute you. Which is the first commandment of all? Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Thou shalt love the Lord thy God with
all thy heart, and with all thy soul, and with all thy might, and with all thy strength. This is the first and great commandment, and the second is like unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Master, thou hast said the truth. There is one God, and none other but He. And to love Him with all the heart, and with all the understanding, and with all the soul, and with all the strength, and to love his neighbor as himself, is more than all the whole burnt offerings and sacrifices. Thou art not far from the kingdom of God. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या बळान आनी सगळे तुजे सुक्तीन तुझ्या एकल्याच धन्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी तुजो मोग करताय तसोच तुझ्या पेल्याचो करचो. ही आज्ञा दुनिया आमी जिवंक आमकां आदार आनी कृपा दी. तुजी कृपा घेवंक ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाल्या. भोव करून जांचो मोग उणो जाला, ज्या गोराब्यांनी मोग भोंगला, निवून गेला, हो मोग आसा तो रागान बदल्लेलो आसा, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. असले गोराबे तूं ओळखताय जाल्यार ह्या वेळार तुज्या मनान जेजूच्या पांयाशी ताचो आशिर्वाद घेवंक तांकां हाड. मनशाळ्या मोगान जांकां फटयल्यान, जी सांडल्यान, दुखवल्यान, ह्या मनशाळ्या मोगान तांचे घाय पिकूय म्हूण आमी मागता. तांकां दुनिया तूं तुज्या गोपान घट धर. ह्या वेळार तूं असल्या कोणाकूय ओळखताय जाल्यार भोव करून जांकां मोगान घात जाला, जी मोगान दुखवल्लीं आसा, तसल्या पासत माग. आपल्या गोराब्यान जी मोग सोदता, समाजान जी मोग सोदता, तांकां दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. जी कोण मोगाक आशिल्लीं आसात तांकां तूं वळखताय, तांचे पासत माग. ह्या संवसारान फटोवपी मोग आसा, तातूंत थोड्यांचो जीव पासून सोंपला. ह्या संवसाराचे आशेक, ह्या संवसाराचे क्रूरतायेक जांचो जीव सोंपला, तांकां दुनिया तुज्या गोपान दवर. खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमी उगडास करता सिद्धी नायक ह्या तरणाट्याचो. ताका तुज्या मोगान नीत फावो कर. तिच्या दुखवल्ल्या गोराब्याक तुजी बुजवण फावो कर. तांकां तुज्या गोपान आसरो दी. खरो मोग समजना जावन ह्या संवसाराचे आशेक लबदोन जायते जाण साणून घेतल्या. आपुणूय सांडल्या,
दुसऱ्यांकूय ह्या संवसाराच्या मोगान सांडयल्या देवाचो मोग कुशीन दवरला तुझे बोगसणे दुनिया आमा पातक्यांक फावो कर पातकान आसा तो दोर एकलो तुज्या मोगा कडलो पयस वेता आमची पातकां भोगोस आनी तुज्या मोगान आमकां हाड जायत्यांची भलायकी बिगडलेली आसा दुनिया तुजो मोग बरी भलायकेंतल्यान चाकूंक तांकां फावो कर सगल्यांक तांकां ह्या वेळार तूं पेकोवणेचो हात लाय तुज्या मोगान तांचे घाय पेकोय बरी जावन आपल्या आदल्या कामांक ती परतून वचूंक आमी तांचे पासत ह्या वेळार खतखत्यान मागता जायतीं जाणां आमकां दुनिया आपणा पासत माग हा म्हज्या घोराब्या पासत माग हा म्हज्या वावरा पासत माग हा जायत्यो वस्तू मागूंक लायता असल्या सगल्यांक दुनिया ह्या वेळार तांचो आमी उगडास करता तांचे पासत आमचे विनंतीचे मागणे तूं आयकून घे तांच्यो गरजो तांकां फावो कर दुनिया तुजो मोग तांकां जागूंक फावो कर बरी देणी तांकां दी ह्या आख्या संवसारा पासत दुनिया खेरीत भाशेन मागता संवसाराक जो राग द्वेषाचो उजो पेटला पदवेचो उजो पेटला तो तुज्या मोगान पालुय खेरीत भाशेन अफगानिस्तान ह्या देशा पासत आमी मागता थंयसर आसलेल्या सगळ्या लोकां पासत जावं त्या अफगानिस्तानाचे वयार दुसऱ्या देशांतले आमच्या भारताचे जे लोक थंयसर आसात भियेल्ले आसात तुज्या मोगान तांकां घोट कर सगळ्या वायटांतली तांकां निवार म्हूण आमी मागता सगळे जे आमकां बरें दिसना जो आमकां राग येता जांचेर आमी शिराप घालता वो करून ह्या दिसांनी आमच्या आमदार मंत्र्यांक आमच्या राजकारणी आसात तांकां तुज्या मोगान भर तांकां धादूस कर तांच्या जिवितांतले उणेपण आसा तें तूं भरून काड तुज्या मोगान दुनिया आमचे मागणे तांचे पासत तूं आयकून घे आनीकूय जायती मागणी आमकां दुनिया आसा आमची विनंती तुजे मुखार घालूंक आनीक जायती आमची मागणी आसा ह्या वेळार आमी ओगीच रावून ही सगळी मागणी तुजे मुखार दवरता ती तूं आयकून घे दुनिया जोण एकल्याची मागणी ह्या वेळार आयकून घे जोण एकल्याक जे ती मागतात तें फावो कर भो करून दुसऱ्या पासत तांणी केल्ले मागणे दुनिया ह्या वेळार मानून घे तुजो आशिर्वाद घेवन दुनिया आमी दिमी घालून आमचे हात उक्ते करून तयार आसा तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू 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 शांतीची तूं जोर आमचे भितर
concebido, sodasti bauti dovo, sodasti bauti dovo. Jesus, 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 Jesus. काळजाची शांती आमची शक्ती, काळजाची शांती आमची शक्ती. दिसराती आमका तुदी, तिसराती आमका दुदी. जेजू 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 जेजू. बाप्पाची शांती आमचेर रोखोय, बाप्पाची शांती आमचेर रोखोय. झुजाची मोडा उपोय, झुजाची मोडा उपोय. जेजू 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 जेजू. शांतीच्या रोसत्यान आमकां चलोय, शांतीच्या रोसत्यान आमकां चलोय. सासणाचे शांतीक पावोय, सासणाचे शांतीक पावोय. जेजू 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 जेजू